Psalm chapter 121 verse 5. सरेस्पोर तुझो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सरेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा. Psalm chapter 41 verse 2. सरेस्पोर ताका राखता आणि सांभाळटा, संवसारान ताका सुख संतोष दिता, दुस्मनाच्या घसाक संपडूंक ताका दिनाका. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तू सरेस्परा मुजी डाल, तूच मुजो वैभव, तू मुजी तकली उबारून धरताय. Nahum chapter 1 verse 7. सरेस्पोर बरो, आकाताच्या वेळा तो एक बुरूस, आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखाता. Proverbs chapter 18 verse 10. सरेस्पराचे नाव बुलिष्ट बुरूस, नीतिवंताचे सशी धांवता आणि सुरक्षित आसता. Psalm chapter 32 verse 7. तू मुजो आसरो, आकाताच्या वेळा म्हाका राखताय, सोडवण्याच्या उल्हास भरीत गितांनी म्हाका वेडो घालताय. Psalm chapter 143 verse 9. सरेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरण येता. Psalm chapter 18 verse 30. देवाची वाट परिपूर्ण, सरेस्पराचे उतार उजांत पारखिला, ताचे थंय आसरो घेतिल्ल्या सोमेस्तांक तो एक डाल. Psalm chapter 59 verse 9. मुजे गटाये तुजेर मुजी दीस लायता, कित्याक तू देवा मुजे कोटे. Psalm chapter 116 verse 5. सरेस्पोर दयाळ आणि नीतिवंत, आमचो देव काकुळदार. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो सैताचो मुकुट दिता. Acts of Apostles chapter 1 verse 8. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतावन पंथापर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. Acts of Apostles chapter 2 verse 24. पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन जिवंत उठयला, कित्याक मोर्न ताका आपल्या मुठी भितर दंड दवरूंक शकलेना. Ephesians chapter 6 verse 11. देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्राविरो जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसाजय. Psalm chapter 119 verse 114. तू मुजो आसरो आणि मुजी डाल, तुझ्या उतराचेर हांव मुजो भरवसो दवरता. Psalm chapter 143 verse 1. सरेस्परा मुजे मागणे आयक, तुझ्या विश्वासीपणान मुजे विनवणे कान दी. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. Psalm chapter 27 verse 11. सरेस्परा तुझी वाट म्हाका दाखय, म्हज्या दुस्मनाक म्हाका लागून सारक्या मार्गान म्हाका चलय. Wisdom chapter 7 verse 7. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायेचो आत्मो मुजे सरशीन आयलो.